royal priesthood, come and praise Him, holy nation, worship Jesus, our King of glory, come and worship, royal priest, come and praise Him, holy worship Jesus, our Redeemer. He is precious, King of glory. Surput vidar, devaso put, amco sumi Jesu Christ, amce mukar ya velar, undia rupan hajir zala. Amca kutumbant, ami jya zagya chira saun. Ye Jesu che devpon olkun, tada vel, अगेपणान ताचो अणभव घेवया. सगळ्यांची मोगान नीत करपी देव तो चुरचुरे धरून आनी दोयाळायेन आमा पातक्या सवे वागपी देव तो आमचो बरो आनी श्रेष्ठ गवळी ओनीत भक्तल्यांचें बळ आनी धीर आमा समेस्तांचो सोडबुंडार. ह्या आमच्या सुम्यांक आनी दुनियांक सगळे कालतिकायेन आनी बाबाळतान नमस्कार करुया. जीसस वी अडोर यू. Lay our lives before you. How we
बसुया बायगन पावलू कोलोस्करां बरोवन म्हणटा, तुमी म्हणटात आनी करतात तितलें सोम्या जेजूच्या नांवान करात आनी ताचे वरवीं देवाक आमच्या बापाक आर्गां दियात. जेजू दर दिसाक जायतें उदारपण आमचे सवें दाखयता. खास तरेन आमी जेदना ओनीत भोगतांव तेदना जेजू आमच्या आदाराक येता. आमकां न्याय मेळूंक काळाव जाता तेदना आमकां सोसणीकाय दिता. ओनितीचेर आड झुजूंक काळजीदार करता. जेजूची दया मया आमकां केदना सोडची ना. तो आमचो आसरो, तो आमचें शरण, ताचें बरेपणाचें माप आमचे उटयेंत तो घालीत आसता. फावो त्या मापान आमकां जेजू शिक्षा दिना, पूण आमचे सभें मोवाळ आनी उदार जाता. कित्याक ताचें राज नितीचें, ताचें राज मोगाचें. हें ताच्या राज्या खातीर आनी सगळ्या ताच्या बरेपणा पासत कोरात वाकाणी हें गायन आमी गावया. तुमचेशी गायनाचो जेलो आसल्यार E7 गायनाचो जेलो उगडचो. काणी कोरातेन वाचली जेजूच्या मोगाची, कोरात वाकाणी कोरातेन वाचली जेजूच्या मोगाची, कोरात वाकाणी कोरातेन वाचली जेजूच्या पोदवेची, कोरात वाकाणी कोरातेन वाचली जेजूचे पोदवेची, कोरात वाकाणी कोरातेन वाचली जेजूच्या राजाची, कोरात वाकाणी कोरातेन वाचली जेजूच्या राजाची. जेजू मनशा कडे वेगवेगळे भाशेन उलयत रावता. आमच्या अंतस्करणांत सृश्टींत मनशां वरवीं घडण्या वरवीं
थांबनासतना ताचो संदेश आमी आयकता आनी ताका पळयता. आनी खास तरेन पवित पुस्तकांतल्यान तो आमचे लागीं उलयता. ह्या वेळार ताचो संदेश आयकूंक आमी उबी रावया आनी चितान ताचें उतर आयकुया. इजायास पुस्तकांतलें वाचप पयलो हांवेसोर 16 आनी 17 वड. म्हज्या दोळ्या मुखावेले तुमचें खोटेपण पयस काडात आनी वायट करूं नाकात. बरें करूंक शिकात, नियायनीत करूंक वावरात. जुलूम सोंसतल्यांक धीर दियात, ओनोत भुरग्यांक राखात, विधवांक सांबाळात. देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार. सगळीं बसुया. ह्या वाचपांत देव जे इज्रायल पोरजेक सांगता तेंच आमकां जण एकल्याक सांगता. आमचें फाटलें वायट सोडून बरें करूंक उलो मारता आनी खास तरेन न्यायनीत राखूंक मागता. जीं कोण आपल्या दोनयाच्या हाताखाल जावं घरांत वावराच्या जाग्यार आसात आनी जुलुमशाय भोगतात, गुलामपणाचें जिवीत जियेतात, तांकां धीर दिवंक नेट दिवंक उस्कायतात. अनात भुरगीं निराधारी आनी जायते पावट उबांतार आपलें जिवीत सारतात. तांकां फावो तें जेवण खाण मेळना, नोकरी ना. थोड्यांचे कुडीचे सांदे कातरून तांकां भिकेक दवरतात. थोड्यांक कुडीच्या धंद्यान दुखोळटात. जायतीं भुरगीं पदवेदारांच्या हातांत बोली पडटात. तांची राखण करूंक देव आमचे लागीं मागता. विधवा जाल्ले अस्तुर्यो देवाची अनावीम, गरीब आनी उस्कोत, पूण तीं देवाचेर पातयेवन जियेतात. असल्यांची काळजी घेवंक आमकां आज्ञा केल्या. अशें करूंक खुद जेजू आमकां देख दवरता. आपलें भौशीक जिवीत सुरू करतना देव मंदिरांत ताणें म्हणलें, सर्वेस्वराचो आत्मो म्हजेर आसा, कित्याक ताणें म्हाका अभिशेक केला गरिबांक बरी खबर दिवंक, कैद्यांक सुटका परगटूंक आनी कुड्ड्यांक परतून नदर दिवंक, जुलुमांक सांपडलोल्यांक सोडूंक आनी सर्वेस्वराचें उपकाराचें वरस परगट करूंक ताणें म्हाका धाडला. कुडीच्या तशेंच उत्मीक गरीबसाणीक जियेतल्यांक, चेपलोल्यांक, ओनीत भोगतल्यांक हात दिवन वयर उबारूंक जेजू आयलो. जीं कोण पातकाचे बंदकोणींत आसात, दुसऱ्यांचें चोरून आपलें करून घेतात, दुसऱ्यांचो जीव काडटात, दुसऱ्यांचेर ओनीत करतात आनी ओनीत भोगतात आनी असल्या वेगवेगळ्या पातकांत आसात, तांकां आमा समेस्तांक सोडूंक जेजू आयलो. घरांत आनी समाजांत जांचेर अत्याचार जाता, जांचे हक पदवीदार माडयतात,
जांचेर जबरदस्तेन जुलूमशाय चलयतात तांकां सुटका दिवंक जेजू आयलो. आनी हे भाशेन सगळ्यांक कुरपेचें वरस परगट जालें. जेजू वरवीं आमकां जैत मेळटा. ह्या खातीर आमी ओनीत भोगतात ती धीरान जेजूक उलो मारची गरज. आनी आमी जी कोण दुसऱ्यांचेर अन्याय करतात ताणें जेजूचे शिकोवणेचो आनी देखीचो उगडास धरचो आनी आपलें वायट सोडून न्यायनितोचो रस्तो धरचो गरज. जेजू दाखवेल आमी ताचे फांटे. जेजू मस्तक आमी ताचे फांटे. आमी ताचे सांदे. ताचे नितीचे आनी मोगाचें राज फुडें व्हरूंक ताका आमची गरज आसा. हें ओळखून आमी आतां गायन गावया. तुका आमची गरज, D43 तिसरो श्लोक. Lord Jesus, we stand in need of your liberation, for there are times we have become inhuman. We have eyes, but we don't see the injustice being done to our brothers and sisters. Sometimes knowingly we are rude and disrespectful towards others. There were times we have trampled on the rights of others. आमचे नदरे मुखार ओनीत जाता तें पळोवन जेजू आमी भिवन ओगी रावल्यांव. म्हज्या हाताक काल आसोल्यांचेर खूब पावट
हांवें अन्याय केल्यात. आमी जण एकलो आमचोच फायदो पळयता. आमकां बरें मेळ्ळ्यार पुरो, आमचे हूक आमकां मेळ्ळ्यार पुरो, दुसऱ्यांचो हुस्को आमकां ना जाला. दुसऱ्यांची आमी बेपरवा केल्या, दुसऱ्यांक गरज आनी फावो ते आमी दिवंक चुकल्या. आमच्याच कुटुंबांत घडये भुरग्यां मदें आमी अंतर केल्या, बायलेक फावो ते म्हत्व दिवंक ना, घोवाक दामून दवरला, आवय बापायचेर ओनीत केल्या, आमच्या वावराड्यांक फावो ते पागार आमी दिवंक ना. समाजांत अनितीचेर आड झुजूंक जातलें आमी पावलां मारूंक नात. जेजू, आमची चूक आमी ओळखून घेता. लॉर्ड, वी एक्नॉलेज आवर सिनफुलनेस एंड आस्क यू टू कम एंड लिबरेट अस थ्रू दिस हिम. द वर्ल्ड स्टैंड्स इन लिबरेशन. Stands in need of liberation, my Lord. It still has to feel your power. The world stands in need of liberation, my Lord. It still has to feel your power. The blind and the deaf, the dumb and the lame are all need of healing touch. The world stands in need of liberation, my Lord. It still has to learn to love. There are those who have eyes but refuse to see the inhumanity that's done. There are those who have ears but refuse to hear the cry of those in agony. The world stands in need of liberation, my Lord. It still has to feel your power. The world stands in need of liberation, my Lord. It still has to feel your power. खऱ्यांनीच थोडे पावट दोळे आसून आमी कुड्डे जाता, कान आसून आमी भेरे जाता, जीब आसून आमी मोने जाता, हात आसून आमी उदार जायना, पांय आसून आमी सुडसुडीत जायना. दुसऱ्यांचे हाल उपद्रे पळोवन आमचें काळीज मन मोव जायना. देखून जेजू आमकां सगळ्यांक पिकवणीचो हात लाय. आमच्या पातकाच्यो अनितीच्यो सांकळ्यो तोडून उडय. हें जेजू ह्या वेळार आमी तुजे लागीं मागता. दर मागण्या उपरांत आमच्या गायन करून जपाप जातलो. सोम्या जेजू आयक आमचो ताळो भक्तीपणान मारता उलो. मोगळा जेजू, आमी ओनीत भोगतल्यांनी सोसणीकाय धरूंक, तुजेर पातयेवंक आनी बोळान उबी रावूंक आमकां कृपा दी. सोमिया जेजू आयक आमचो ताळो भक्तीपणान मारता उलो. सोमिया जेजू, आमी ओनीत पळयता तेन्ना ताळो उबारूंक, निशेध मारूंक आनी न्याय नीत मेळूंक प्रयत्न करूंक आमकां काळजीदार कर. सोमिया जेजू आयक आमचो ताळो भक्तीपणान मारता उलो. आमच्या वावराड्यांक
फावो ती मजुरी दिवन दुसऱ्यांक मानान रेस्पेतान लेखूंक दुसऱ्यांचे हक राखूंक जेजू आमकां तुजे कृपेन भरमूण आमी मागतां. सोम्या जेजू आयक आमचो नाडो कायदे घोडटल्यांनी नीत सांबाळटात तसले कायदे काडूंक भोव करून गरिबांक आनी अस्कोतांक मनांत धरून थाराव घेवंक वेळा वेळार तांची मोलावणी करूंक आनी तांचें पालन कशें जाता तें गंभीरतायेन पळोवंक तांकां मनाचो उजवाड दी म्हूण आमी मागतां जेजू. सोम्या जेजू आयक आमचो ताळो मोग आसा तुंय नीत आसा सोम्या जेजू तुजें काळीज मोन घेवन दुसऱ्यां कडेन मोगाळ आमकां कोर आनी आमी न्याय नीत दुसऱ्या सभेन न्यायनितीन वागता तेन्ना मोगान वागूंक आमकां शिकय. सोम्या जेजू आयक आमचो ताळो गरीब लाचार आनी अस्कोत कोर्टांत न्याय मागतात तेन्ना अधिकाऱ्यांनी फटींगपण आनी भ्रश्टाचार पयसावन गरिबांक उबांतार पडलोल्यांक लाचार जाल्ल्यांक न्याय दिवंक जेजू तुजो आशिर्वाद तांकां दी. सोम्या जेजू आयक आमचो ताळो आमी जण एकल्यान आमकां कितें जाय तें वेळार जेजू कडेन मागचें. मोगळा जेजू तुज्या नांवान आमी कितें मागतां तें आमकां मेळटा म्हूण तुवेंच आमकां जोमाच्या शुभ वर्तमानांत सांगलां. जेजू तूंच आमचो आलाशिरो आमचो आदार तुजें बळ आमकां दी आमच्या जिवितांत येतल्या आडखळ्यांचेर झुजूंक भोग करून आमचेर जातल्या अन्यायाचेर झुजूंक दुसऱ्या सभेन आमी न्यायनीत करूंक तुजो आशिर्वाद आमकां दी. जेजूचो आशिर्वाद घेवंक सगळीं दिमी घालुया. जेजू मोगाच्या आमची लासून देखालचा तुज्या मोगाच्या उज्या तुज्या मोगाच्या उज्या. जेजू मोगाच्या आमची लासून निकालचा तुज्या मोगाच्या उज्या तुज्या मोगाच्या उज्या.